तो दिसता न्ही हांव सारकें कोळी कशें. फर्स्ट टायम अशें हांव तुमच्या मुखार येयला. पयलीं खूब अशें म्हळ्यार डान्सान पार्टिसिपेट केलें, बट अशें एक रिक्वेस्टा खातीर फटाफट एमर्जन्सीन म्हणटा तसो व्हिडिओ क्रिएट केलो. कित्याक जस्ट विदीन आमी अशें कमेंट येयला, हांव चिंतीत रावलें विशाखा दिवस जालें, फटाफट केलो. तेवूय करतलें. आनी एक आसा की फिश कट. डान्स फक्त तिने केस सोडल्या, तीच समज. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, म्हाजो हो लूक पयला आसतलो आनी फर्स्ट टायम अशें हांव तुमच्या मुखार येयला. पयलीं खूब अशें म्हळ्यार डान्सान पार्टिसिपेट केल्लें, कोळी लूक असो केल्लो खूबदां, बट ह्या वर्सांनी न्हू, बिफोर मॅरेज म्हणटा पळय तेन्ना केला. पण अशें आतां म्हाजो लास्ट व्हिडिओ तुमी पयलो आसतलो नववारी ड्रेप, म्हळ्यार हाव टू ड्रेप नववारी इन ब्राह्मणी स्टायल. सो तुमी खूब जाणांनी व्हिडिओ खूब लायक केलो, थँक्यू सो मच. पर्सनली म्हाका मेसेजी केल्यो, प्लस इन्स्टारय केल्यो आनी कमेंट्स आशिल्ले थोडे. सो म्हाजे एक व्हिवरान म्हाका सांगलेलें, रिक्वेस्ट केल्ली की कोळी स्टायल साडी कशी न्हेसपाची ती दाखय. आतां नारळी पौर्णिमा म्हळ्यार सुताची पुनव म्हणटा ती जस्ट पावली लागी. म्हाजो व्हिडिओ गेला 2 दिसांनी ती, आनी आमचे ऑलरेडी शेड्यूल आसता व्हिडिओ, सो दुसरो आशिल्लो. बट अशें एक रिक्वेस्टा खातीर फटाफट एमर्जन्सीन म्हणटा तसो व्हिडिओ क्रिएट केलो. कित्याक मागीर करून येना, कित्याक भुरग्यांक बी न्हेसोवपाचें आसता, कितें पार्टिसिपेशन आसता, ताका लागून मे बी जाय दिसता म्हणून आमी बेगीनच्या बेगीन रातचो आमी हो व्हिडिओ शूट करता. तो बी घराच कडेन स्टुडियोन वचपाक टायम ना रातचो आतां, आनी विशाखाची मेहनत आसा हेजे फाटल्यान. जस्ट विदीन आमी अशें कमेंट येयला, हांव चिंतीत रावलें विशाखा दिवस जालें, फटाफट केलो. आनी असो हांवें बेगीन साडी ड्रेप केली. तुमकां दिसतलें सगळ्या व्हिडिओचेर फुडें कशी ड्रेप केली. नॉट व्हेरी डिफिकल्ट, इजी आसा सारकी. तुमी फुडलो व्हिडिओ आतां हो फूल पळयात टील एंड, तुमकां कळटली कितली इजी आसा. केन्नाय भुरग्यांक बीन आसताच कितें ना कितें तुमकां न्हेसोवपाक मेळटलें, तुमकांय जाय जाल्यार न्हेसोवंक मेळटली. आनी असो म्हाजोय लूक हितून तुमकां दिसलो आसतलो. सो दिसता न्ही हांव सारकें कोळी कशें. आनी हो वयर दुपट्टा चडशी ती अशी अशें व्हायटान घेता, पूण सगळी व्हायटान न्हू, डिफरंट डिफरंट कलर्स आसता. सो म्हाका कसो साडयेचेर पडलो पळय न्हू, ते सवळ्या वयले उपरणे ते एक्चुली सांगपाचें म्हटल्यार. सो ते घेतले आनी हांवें कसो कसो केलो. सो थँक्यू सो मच फॉर लायकींग माय प्रिवियस व्हिडिओ. होप होय व्हिडिओ तुमकां लायक जातलो, तुमी खूब शेअर करतली आनी म्हाका भरभरून कमेंट दितली. कित्याक तुमचे कमेंट येतकूच मागीर तें मोटिवेशन येता की फुडें आनी व्हिडिओज क्रिएट अशें करपाचे असले. आनी दुसरें म्हटल्यार आनीकूय म्हाका सांगलां की साडयेची नववारी कशी करता तें दाखय. सो तेवूय करतलें. आनी एक आसा की फिश कट. सो एक व्हंकलेच्या भयणीक हांवें न्हेसयल्ली, तेजोच म्हाका धाडला आनी सांगला की ही कशी न्हेसयली ती दाखय. सो तिवूय हांव दाखयतलें बेगीनच्या बेगीन. सो थँक्यू सो मच. म्हाज्या चॅनलार जर तुमी न्यू आसा जाल्यार प्लीज म्हाजें चॅनल सबस्क्रायब करात, व्हिडिओ लायक करात, शेअर करात आनी म्हाका कमेंट करपाकूय विसरूं नाका. चलात तर व्हिडिओ फुडें पळयात एंड पर्यंत. फ्रेंड्स, सगळ्यान पयली अशी हांवें सवारी साडी ती जो एक एंड पळयात, इतलोच लेंथ हांवें एक एंड घेतला आनी दुसरे एंडाक बाकीची फूल साडी म्हळ्यार पल्लू बीन सगळी म्हाज्या रायट हँड सायडीक आसा आनी लेफ्टाक जस्ट अरावंड एक 1 मीटर, मोर दॅन 1 मीटर. म्हळ्यार तुमी कशी आसा, बारीक आसा, मोठी आसा, तेजेर तितलें सोडपाचें, कित्याक तेजे आमी कास घेतली. सो सगळ्यान पयलीं घेतले फॅब्रीक दोनी वटेच्यान आनी गांठ मारली, बरी घट्ट गांठ मारून तेजे एंड्स भितर घालपाची, अशें तुमकां व्हिडिओन दिसता. आनी सगळ्यान पयलीं लेफ्ट सायडीन पळय आसा न्हू, तो असो फूल एंड आसा, फूल तो असो फाटल्यान घेवपाचो, पांया पोंदच्यान फाटल्यान घेवपाचो. आनी कोळी साडी सदांच मातशी शॉर्ट आसता, सो तें म्हाका मातशें कमी कशें दिसता. सो हांव मातशें एक्स्ट्रा करता. सो मातशें केलें, वाडयलें हांवें, चेंज केलें. आनी आतां ती हांव कास घेता, तेजी कशी घेता ते मातशी शॉर्ट करपाची, कित्याक ती मातशी शॉर्ट जाय. सो फाटलो जो बॅलन्स जो म्हळ्यार फॅब्रीक पळय उरता न्हू, जो आमी कास घेता तेजी बरी अशी घडी घालून घेवपाची. म्हळ्यार कास कशी काडटा
प्लीट करून, घडी म्हळ्यार प्लीट, बारीक बारीक प्लीट घेवपाचे, मोठे घेवपाचे ना चड, आनी बॉर्डर विजिबल जावपाक जाय. आनी कोळी साडयेक फाटल्यान डबल बॉर्डर येता, सो हेवटेतली एक येतली आनी मागीर तेवटेतली एक येतली. सो फर्स्ट आमी ही सेट करून घेवया. फाटल्यान तुमी हे करता आसतना जर करता जाल्यार दुसऱ्याचे हेल्प घेवपाक चड करून पडटलें, कित्याक आपल्या स्वता कडेन ती तितली बरी जायना. सो अशी घडी करून ती भितर घालपाची. पयलीं भितर घालून घेवपाची, मागीर सगळें सारकें क्लीन केल्यार जाता. पयलींच परफेक्ट जायना ती, कित्याक दुसरी सायडीतली येवपा जाय. सो अशी घातली, मदीं मातशी हांवें घातल्या ती, बट मागीर ती मातशी सायडीक ढुकळपाची, कित्याक हे सायडीक दुसरी बॉर्डर येतली. सो दोन बॉर्डरी येता थंय फाटल्यान काशेक. हांव ती सारकी प्रॉपर क्लीन आतां सद्याक करिना, मागीर करतलें. मागीर ताका क्लीन करून पिन लावपाक जाय. आनी म्हाजी साडी कशी आसा, मातशी अशी फुलोन उरता तशी आसा, कॉटनान ना ती, मातशी अशी फुलता. सो इतली ती इजिली बसच्यान. सो जाली. मागीर बाकीची पळय साडी, फूल साडी जी उरल्या त्या रायट हँड सायड, हे पदराक सगळें न्हू तुमकां फेर मारलेली दिसतली. म्हणजे हांवें तेचो पदर प्लीट करून दवरलेलो साडी अशी न्हेसपाक. केन्ना न्हेसता तेन्ना हांव अशें करून दवरता. सो हांवें ती तशीच घेतली. एक्चुली हेका अशी प्लीट करपाची गरज ना, हांवें केला म्हणून तुमी अशी करपाची गरज ना. हांवें ती तशीच आतां घेतल्या फॉर टायम बींग. आतां हांवें तो फूल साडी दुसऱ्या पांया पोंच्यान फस्ट कशी घेतली ती तशीच घेतली आनी इक्वल लेंथ करपाची ती. तो कितलो लांब आसा तितलोच लांब करपाचो. आनी बाकीची पळय फूल साडी आसा न्हू, अशें हातीर आमी पदर कशें घेता फूल पल्लू तसो हातीर घेतला हांवें. आनी बॉर्डर भायली बॉर्डर आसा ही, थंयच्यान आतां हांव बारीक बारीक अशी बिश्टी नीट अशी न्हू, बट बारीक बारीक फोल्डिंग करीत वयतलें. प्रॉपर सारकी जावपा जाय अशें ना, भितरली ती फोल्ड करता ती मागीर आपशीच सारकी येता. सो बारीक बारीक करीत हांवें फूल ती साडयेची ब्रेथ घेतली. आतां तुमी पळयात, इन केस हांव जर म्हाजें एक्सप्लेनेशन तुमकां कळना, बट तुमकां पळोवन तरी कळटलें की हांव कितें करता. सो ती सारकी एकठांय केली आनी मातशी फुडेंय बीन मातशी केली, कित्याक हे आमकां न्हू पदर घेवपाचो ना, हे आमकां फाटल्यान व्हरोन कास जातली तेजी. सो सारकें लक्ष दिवन पळया. व्हेली हातीन हांवें कशी धरला ती पळया, सारकी फाटल्यान व्हेली. आतां हांवें तो वयर उपरणे घेतला पळय, ते म्हाका डिस्टर्ब करता एक्चुली. मागीर हांव अशें वयल्यान उडयतलें खाना शोल्डराचेर, ते डिस्टर्ब जाता, तुमकांय दिसचें ना. पळय आतां परत हांवें फाटल्यानूय मातशी तीच बॉर्डर क्लीन केली आनी तशी लायली पळय. सो ती मातशी एक बॉर्डर आहा ती सायडीक घेता. आनी मागीर दुसरी बॉर्डर आसा, दोनी बॉर्डर ती एज अ कास. सो कास कशी जातली क्लीन मागीर केल्यार जाता सगळें, पयलींच जायना तें. आनी हो एंड म्हळ्यार फूल न्हू, थोडोसो भितर घालपाचो जशें तुमकां व्हिडियोचेर दिसता. फाटल्यान व्हेली आनी हांवें मातशें तेजे इल्लेशें म्हळ्यार एक 4 इंच हेवटेन 4 इंच म्हणजे एक 8 इंच फॅब्रीक भितर वयतलो, 4 डब्बल वयतलो भितर. मागीर ती बॉर्डर सारकी मातशी क्लीन करपाची. थंय पिन लावपाची मागीर तुमकां जाय जाल्यार. पिन लायल्यार मातशी सेफ उरता. मागीर तो उरलेलो आसा म्हळ्यार पदर बीन कंटिन्यू सारकी तशीच घडी हाडपाची. आनी आतां जी बॉर्डर पळय आसली भायर दिसताली ती सकयल ओडून घेवपाची. कशें करता ती सकयल ओडली मातशी आनी वयली बॉर्डर मातशी वयर ओडपाची. सो वयली बॉर्डर मातशी दिसता मातशी टायट घेवपाची ती. मातशी टायट घेतली आनी आतां परत एक रावंड घेता तेन्ना काशेच्या वयल्यान येवप ना. सो काशेच्या पोना सारको थंय गॅप आसता पळय, दोनी काशेच्या पोंच्यान हात घालून तुमी दुसऱ्याची हेल्प घेवंक शकता. कोणी तुमकां फाटल्यातल्यान दी म्हळ्यार असो दितलो, कोण फॅमिली मेंबर्स वा कोण आसा हेल्प घेवंक शकता. आनी मागीर ती बॉर्डर मात अशीच सोडपाची जी आमी फुडल्यान पोटार कशी सोडलेली ती, आनी ती फाटल्यानूय बी अशी सोडपाची. वयली बॉर्डर वयर. तुमकां होप हे तुमच्या लक्षान गेला आसतलें जाल्यार तुमी मातशें स्लो करून पळयात. ते मातशें हायड करपाचें मागीर जाता. हायड करिना जाल्यार सुद्दां ते मागीर तितलें दिसना, कित्याक तसो दुपट्टा बी येता न्हू. जालें हांव फ्रंट दाखयतलें तुमकां तो उरलेले फॅब्रिकाचें कितें करपाचें तें. अशी प्लीट्स येता मातशी फुलान उरता. आतां ती हांवें पिन लायला पळय ती काडपाक जाय, कित्याक
साडयेची कसो पदर येता सकल सारको लेवल येता, बट कोळी साडयेचो तसो येना. तो पदर येता भेणाक लागल्यान तो वयर सकल फॉल जावपाक जाय आनी तो ऑटोमॅटीक जाता, ताका कांय आनी त्रास घेवपाचे ना. सो हांवें ती पिन लायली, हांवें ती पिन काडली आनी सकलूय पिन आसा त्यो काडटलें हांव, कित्याक तो ओपन जावंक जाय. आनी ही बॉर्डर अशी पोटाक तेंकून घेवपाची, पळय कितली बरी दिसता ती, तेन्नाच लूक येयली. आनी ती साडयेकूय बरी अशी पदराक बरो वर्क आसा, बरी दिसता म्हाका ती. आनी लायट वेट साडी ती म्हाजी, अजून ती न्हेसोंक नासली, हांव न्हेसपाक दवरलेली ती, बट आतां ही दाखोवपाक हांवें ती काडली. असो तो काडलो आनी हे पळय एक सायडीक बेणाचेर म्हळ्यार वेस्टाचेर सायडीक उरली ती साडी अशी करून. आतां मातशें हांगा कितें जाता जाणा, तें दाट बी आसा जाल्यार भितर घालपाक त्रास जाता आनी हांवें गाटी खूब टायट मारल्या, सो ती भितर वचपाक मातशें डिफिकल्ट जाता. बट तशें करून तुमी घालपाचें. आनी ह्यो प्लेट्स मात तश्योच दवरपाच्यो. जाल्यार हांवें ते आयर्न केल्या म्हणून दिसता, बट आयर्न करूं ना जाल्यार सुद्दां न्हू त्यो बऱ्यो फॉल जाता वयर सकल, ती तितली वयर सकल जावना. आनी तो पदराचो पार्ट मातसो मोडवोय जाल्यार जाता, मातसो लेस जाल्यार जाता. ही साडी बरी आसा व्हडली आनी हांवूय बारीक आसा न्हू, सो तो पदर खूब लांब येयला. तो मातसो वयर जाल्यारूय बी जाता, बट लूक आसा तो कोळीचोच येतलो. कोळी साडी, परफेक्ट कोळी साडी ड्रेप अशीच करतात. आनीकूय आसा थोडी मच्युअर बायलां आसता पळय न्हू कोळी लोकां मदीं, ती न्हू पॉलिस्टर सुळसुळीत साडयो न्हेसता आनी पदर घेता, वण्णी घेयना, दुपट्टा तो असो घेतला तो घेयना, पदर आंगार घेता आनी व्हडलो घेता घडी करून आनी हाडून फुडल्यान लायता. सो तशी पद्दत आसा. आतां हांवें ती कास मातशी सारकी केली आनी ताका पिन लायली. हे सायडीक हांव तशेंच करतलें. आतां सकयल मातशें म्हजो हात पावचो ना, हांव मागीर मातशें विशाखाची हेल्प घेतलें सकयल मातशें सारकी करपाक. ह्यो पिनी हांव लावंक शकता, सकयल मातशें मागीर सारकें करून कोणा कडेन घेवपाचें. आनी अशें पांय बीन उगडे फाटल्यान जांगडा बीन दिसना, ते नववारी साडीचेर दिसता तेन्ना हांवें लास्ट टायम व्हिडियोन सांगलेलें पळय फुडल्यान हाडून पिन लावपाची म्हणून. सो ह्या साडयेक कांयच गरज चड पिन्योच गरज ना, कित्याक पदर लावप ना आनी पिनी फक्त हांवें लायल्या फाटल्यान. सो कसो दिसलो तुमकां लूक? ओके, कोळीचो लूक येयला आनी तुमकांय बीन इजी जाला आसतलो. कशें न्हेसता ती स्टेप बाय स्टेप दाखयला, ते कळ्ळां आसतलें तुमकां. थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग. म्हाका कमेंट करून तुमी डेफिनेटली सांगात की व्हिडियो तुमकां कसो दिसलो, तुमकां इजिली कळ्ळें काय ना. तुमचे कमेंट्साचे वेट करतले. आनी व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक करात आनी कोणाकूय यूज जाता तांकां शेअर करात. चॅनलाचेर नवे आसा जाल्यार सबस्क्रायब करात. सो चलात तर फ्रेंड्स, थँक्यू सो मच वन्स अगेन. मेळया आमी फुडल्या व्हिडियोत. इतलें म्हणसर बाय. कितें रे विठोबा, हो ड्रेस कसलो? आय मीन कसलो? कोळी बा. कळटा बरें कोळी कशें, नाल्यार आनी कितें दिसत जाल्यार बरें जाल्यार ड्रेसींग बी सारकें कोळीचो लूक येयला. चल पोने हाड तुजो हांगा यो. पळयता सारकी जाल्यार ना, तेचे ड्रेस सारको पळोवना हांवें, पण म्हाका तसो लूक कसो. माधुरी दीक्षित पळोवना तुवें? डान्स फक्त तिणें केस सोडल्या तीच समज. चड बरें दिसता जाल्यार बरें ना, केस म्हाजे तशें तिच्या भशेन ना. पोनेळ रे, पोनेळ न्हू, व्हडले मानशेर आहा न्हू. ओली फाटल्यान आसतलें, ओली घेवन वयचें पडटलें. बरें हाड मरे तो वचपाचें. बेता काळो कसो आमी डान्स बीन केले कसो दिसतलो व्हिडियोचेर? पयलो मातशें उदक मारप. कळटा कोळी डान्स तो बालदी व्हरपाचें आनी उदक मारपाक, उदक भरलें हितून मारपाचें, मागीर चलत. कळटा तुका कोळी डान्स? आसा तें. पूण तुका लेस बांदूं पडटलो सकयल. कित्याक तशें कोळी तें नाल्यार अशें तुवालो बांदता आनी वयर बानयन आनी ती कोळी टोपी घे. बांद बांद बांद.
आणि ते वयर कानटोपी घालतो कसं बरं होय होय वयर अशी टोपी जायची बरी अशी आधी कर बया डान्स कर बया आता चल याद चल